घेवन तर तो म्हाका सांगता पुलीस एगो भायर जेवपाक गेल्ले राव तांकां आपयता या म्हणून म्हाका अर्द वर दवरल्या थंय आनी चेडवाक म्हाजे सांगलें बाबा तूं गाडी घेवन घेवन येता चेडूं हांगा पावल्या तरी हांव थंय आहा पुलीस स्टेशनार आतां तांकां धाडिना बरें अर्द्या वरान सुमार धाडल्या म्हाज्या कडेन हांगासर मागीर हांव येयली यो जाल्यार मागीर तेंची जेसीबीची चावी घेतली पुलिसांनी आनी हांवें हो म्हाका सांगूंक लागलो म्हाजे 30 जाण आसले ते म्हणल्यार म्हाका न्ही डॅडीक आंगार येवंक लागले मारपाक मोबायल व्हिडिओ करता म्हणून आनी धमकी दिवंक मारूंक भायर येवंक लागले आनी मोबायल घेवपाक लागले हांवें सांगलें सर म्हटलें तुवें म्हटलें चेड्याक म्हाज्या वांगडा हें करताले तूं तांकां अरेस्ट कर तांकां तिगांकूय गाडयेन घातले घरान वयता म्हणटा तेंच्यान तोंडाक बांदलेलें हांव गेलें तोंडाक अशें काडल्यान कितें म्हणटा तुमी डायरेक्ट म्हाज्या घरान भितर वयता म्हाका अशें भिकल्ल्यान सोमतें रस्त्यार उडयला तेंच्यान उडयला म्हणून म्हाजी दोगांय चेडवां आनी म्हाजो चेडो तांकां हे कितें मारता म्हणून हाडो तो इम्रान भावसार आंगार येयला आनी म्हाज्या चेडवाक बी बुरशे उतरां उलोवंक लागलो तेन्ना पुलीस विचारता तुमी तांकां कित्याक मारूंक वयतात काय म्हणून तुमी तांकां कित्याक हाडटा पळयतात आमी आहा न्हू म्हणून आनी मागीर थंय या म्हणलें पुलीस स्टेशनाचेर तांकां सांगलें तुमी येया म्हणून इम्रान एक बाउन्सर सोडून आनी एक कोणाक हाडूंक ना टोटल सगळीं 15-16 जाणां आशिल्लीं फक्त इम्रान एकलो येयला आनी तो कोणा वांगडा येयला तो अरेस्ट केला पळय तो तेच्या वांगडा येयला आनी हो प्रशांत देसाय तो ऑफिसरान भितर दार उगडून ताका तोंड दाखयला हात केला आनी थंयसून तो भायर सरलो तो भायर सरता म्हणून म्हाज्या व्हडल्या चेडवान विचारलें त्या चेडवाक बसलेले जाता आमी ह्याच्या नांवान कंप्लेन करूंक येयल्या ह्या बाउन्सराच्या नांवान तर तुमी ताका सोडल्यात कित्याक गेलो कहो त्या चेडवान ताका सांगला तो दुसरे सायटीर धाडला ताका तो दुसरो आमचो सायट पळोवन घेतलो म्हणून वयल्यान चेडवान म्हटलें तेचे दुसरे सायटीर आमचेच धाडल्यात काय म्हणून ना तो दुसरे सायटीर गेला तो साहेब आमचो पळयतलो म्हणून सांगलें तो आनी म्हाका हेका हेतून हेल्थान धाडलें हेंकाच हय आनी म्हाजो भावोजी आनी म्हाजे व्हडले चेडूं थंय रावला हेल्थानसून हांव येयलें बरें 1 वर लागलें मागीर आमी रावले आनी हांव आतां कॉल करता चेड्याक म्हाज्या बाबा घरा कडेन कोण येवंक बी ना मरे म्हणून पळय जाल्यार हो फोन घेयना तेचो घोवाचो फोन स्विच ऑफ म्हाका डावट जालो कितें तरी जाल्यार तूं सांगता असलें कितें जाल्यार म्हाजो एवढो फोन घेवचो ना हांव भिवालें हांव आनी ही रिपोर्टर आसली ती हांगा येवपाक आसली हांगा येता म्हणून हांवें तांकां हांगा येयली ती आमी सांगलें कॉल करून तुमी पावल्यात ना पावत येयला म्हणून लागलें हांवें पावता तूं मातशें म्हणटा म्हाज्या चेड्याक कॉल मातसो फोन दी म्हाका उलोवंक जाय तर ती म्हाका हांगा येवन सांगूंक लागली पावली आनी आमकां ते दाणे घेवन मारूंक येता हांगा येवंक दिना आनी तुमच्या घरा कडेन तुजो चेडोय ना कोणूच ना तुमचें अर्दें घर मोडलां तुमच्या वयर फ्रॉम डे 1 जेन्ना इन्सिडेंट जालो हिंगासरली स्थानीक आमदार दिलायला लोबो हिंगासर येवन भेट घेतली तेवली जे ओनर आहा आनी दुख्ख जालें म्हाका एक्चुअली अक्षरशः म्हाज्या दोळ्यान दुकां येयली की अशें आमच्या गोंयान घडोवंक शकता काय आनी आमी गोंयकार म्हणून उगी रावतले काय त्या खातीर दिलायला इमिडिएटली तांकां घेवन पुलीस स्टेशनार गेली की आजुनी वचून FIR कित्याक जावना PIक फोन केलो आमी चीफ मिनिस्टराक फोन केलो पार्टीच्या अध्यक्षाक फोन केलो सदानंद शेट तानावडे तेणे इमिडिएटली जो व्हिडिओ पळयलो तेकाय कळलें की हे हिंगा बरो व्हडलो अन्याय जाला आनी कंटिन्युअसली आमचे फोन कॉल चालू आसले मुख्यमंत्र्याक आनी आय वॉज एक्सप्लेनिंग टू हिम दिलायला वॉज एक्सप्लेनिंग टू हिम what exactly is happening over here and what has happened that they are staying for so many years इतली वर्सां आली ते रावताय तांकां हाऊस पट्टी ट्रान्सफर करपाक भाडकारूच एनओसी दिता आदी पंचायत तेंचे हाऊस टॅक्स ट्रान्सफर करता खंय तरी सेल्डीड जावंक ना कित्याक रेट हांवें सकाळीं सांगला तरी रेट वाडत गेली हिंगासर आसागांव जमनीची रेट वाडत गेली त्या खातीर थोडे जाण लालची जाले आमच्या गोंयकारांनी खुबशे जाणांनी जागे हिंगा विकले आनी त्या खातीर हे प्रकरण जावपाक त्या खातीर कोण तरी भायलो मनीस हिंगा जागो घेता आनी चिंता की सॉफ्ट टार्गेट गोवन हांकां अशेंच काडून भायर उडोवया हांकां कोण ना हांकां कोणूच ना कोण काय करचो ना जागो आमचो सेल्लीड आमच्या हातीन आहा हेंचें घर मोडया हांकां भायर उडोवया रस्त्यार उडोवया पावसाचे दीस आनी इतले मोठ्या प्रमाणात बाउन्सर हाडले आनी तेजी हालत म्हाका तो आदीसून सीख आनी असले मनशाक गाडयेन भितर ओडून येला आनी तेजे चेडे भितर घालून 6-7 वरां भोंवडायताय गोवाचे बाउंड्रीचेर पण मांद्रे आनी फुडें तिराकोल पावले खंय आनी खंय पावले
आनी म्हाका दिसता हिंगासर आमच्या गोंयकारांचेर अन्याय जाल्लो. मुख्यमंत्री जेन्ना गोंयांत आसलो हांव ताका मिनिमम 3 फोन करून ताका सांगले हांवें अशें जालां आनी हिंगा तुवें स्टेप इन जावचें पडटलें. नाजाल्यार खंय तरी गोंयकारांक दिसतलें की आमी जेन्ना गोंयकार आमकां निवडून हाडटा आमी बाजू दिल्लीकाराची घेता आनी दिल्लीकाराक हिंगा हो आनी कोणाक म्हणजे दुसऱ्या स्टेटीच्या लोकांक हिंगा हाडून आमी तांकां आमचे गोंयकारांची घरां खाली करून तांकां घालूंक शकता काय असो प्रश्न निर्माण जातलो आमच्या गोंयकाराच्या तकलेन. हें जावचें न्हू म्हणून ताका न्याय मेळपाक जाय, ताचे फॅमिलीक न्याय मेळपाक जाय. हांवें मुख्यमंत्र्याक जे सांगलेलें तेणें इमिडिएटली तेजेर एक्शन घेतली. तेणें इन्क्वायरी बसयल्ली आहा आनी तेचे भायर जे जे लोकांनी म्हाका दिसता हिंगा कितलेशेच आसागांवच्या लोकांनी हनुमान बाब आमचो सरपंच तेणें ताका सपोर्ट दिलो. सगळे काय लायक मायंडेड पीपल एनजीओज खूब जाणांनी ताका सपोर्ट दिलो. हांव खऱ्यांनीच उपकारी सगळ्या लोकांचो आनी ताका न्याय आतां मेळपाक जाय. म्हणजे तेजें काम जे मोडलां तें परत सारकें करून दिवपाक जाय. हांवें जो सकाळीं डिमांड घातलेलो की तेचें घर बांदपाक जाय. हिंगा राजकारण करप ना म्हणून. राजकारण नाका, आमकां घर तेंचें बांदलेलें जाय. म्हाजो फर्स्ट इंट्रस्ट आसलो की तें घर परत स्टार्ट करप बांदप आनी पयशे जे आहा ते जे कोणें मोडल्या ती कोण शर्मा पूजा शर्मा हो कोण तेणी फारीक करूंक जाय. आनी आयज मुख्यमंत्र्यान रायट डिसिजन घेतला की PWD कॉन्ट्रॅक्टर बांदतलो आनी जे पयशे रिकवरी आहा तेचे कडसून एरियाज म्हणून टॅक्स कलेक्शन रेव्हेन्यू एरियाज म्हणून तेजे कडसून रिकवर करून घेतलो. ते इम्पॉर्टंट डिसिजन आहा आनी हें हांव रावता की चीफ मिनिस्टरान सांगलां 2 दिसांनी 3 दिसांनी जावनी पूण काम स्टार्ट जावनी. आमी 100% एवरी 8 to 10 days I will come, Delilah will come, Sarpanch will come, inspect the work, see that quality work is being done and given it to their family and we will see that how they will get the justice finally. म्हणजे अजून त्यांची सेल्लीट जावंक ना हिंगा. ही सेल्लीट कशी करून दिवप तांकां एडवर्स पोझेशन घालप कोर्टान तेंचे हें और बिफोर द मामलेदार मुणकार म्हणून डिक्लेअर करून घालप ओ कितें घालप तेंचे ते 100% फुडें. वी वील ऑल्सो हेल्प देम. दे हॅव देअर ओन लॉयर आनी आमी तेच्या वांगडा रावतले. वी आर फुल्ली विथ यू, नॉट ओन्ली विथ यू, विथ ऑल द गोवन्स हू आर हियर स्टेईंग इन गोवा. आमचे गोंय आमी तशें इजिली कोणाक ऑल्ले करूंक दिवचे ना. लॉ हातीन घेवपाक आमच्या गोंयकाराकूय जाता. ते जे कोण येयल्ले तांकां आमकांय दादागिरी दाखोवंक जाय पूण आमी गोंयकार अशें केन्ना करूंक ना. तेंच्यांनी हें दाखयल्लें आहा पूण गोंयकार उगी रावचो ना. अशें कोण करीत जाल्यार गोंयकार उगी रावचो ना. गोंयकार आपले हातीन लॉ घेतलो जो तर पुलीस एक्शन घेयना जाल्यार. आनी हिंगासर आमी बेजार जाले कित्याक की तांकां घालून येयली गाडयेन मोडले आनी वयल्यान दादागिरी आनी पुलीस एक्शन घेयना. ते खातीर आमी आनी बेजार जाले. पुलिसांनी अशें फुडें करचें न्हू, केन्नाच करचें न्हू. हें इम्पॉर्टंट एक मेसेज क्लियर वचपाची गरज आहा. बिकॉज फायनली द लॉ इज टू प्रोटेक्ट ऑल ऑफ अस वेदर यू आर अ इंडियन ऑर अ गोवन. आमी हें करूंक जाता काय? मुंबय वचून हें करूंक शकता आमी? कोणाचो एक इटो काडूंक शकता हिंगासरलो इटो काडून असो धरूंक शकता? वी डोंट वॉन्ट टू मेक दीस ब्युटिफूल प्लेस लायक दिल्ली. थिंगा श्वास घेवपाक जागो ना. ही बिल्डींग हे बिल्डिंगेक तेकल्या. अशे इलिगॅलिटीज जितल्यो केल्या I will personally write to the Sarpanch, to the departments to see that all illegalities whoever have done over here in Asagaon is looked into and action should be taken immediately to see that we don't want this area to become like Delhi. हे घराचे balcony वचून त्या घराक तेकल्या. हे अशें दिल्लीक आमी पळयल्लें आहा. We don't want this beautiful village and Goa to become like that. So we are here to support them. And we will support you till the end, till you get justice, till your house is repaired. आणि फुडले जे तुझे करपाक जाय तुझे मुनकार्यल ऑर्डर काय एडवर्स पोझेशन इन कोर्ट तुझ्या लॉयराक घेऊन आम्ही ते करून तुमकां दितले. डोंट वरी. वयर प्रदीप आगरवाडेकर म्हाजें घर आनी तेज्या फॅमिलीचेर जो इन्सिडंट जालो हांव दिल्ली आशिल्लो. आज सकाळीच दिल्लीच्यान आयला. आयज दिल्लीच्यान हांव टोटल म्हाका आमचे आमदार बाब दिलायला लोबो हाणेंय फोन करून सांगलेलें म्हाका. मायकलूय म्हजे कडेन कंटिन्युअसली ह्या विशयाचेर उलयतालो
आज दीसभर वेगवेगळ्या कामांतल्यान बिजी आसल्या कारणान हांव दिसाळी येवपाक पावलो ना. तर हांवें आतांच आमदार दिलायला लोबूक फोन केलो आनी पर्सनली प्रदीप आगारवाडेकर कडेन येवन ताजी आनी तेच्या मिसेसीन पुराय स्टोरी म्हाका सांगली. एक गजाल मुद्दामून सांगता, तांचें जें घर मोडलां तें पुराय जशें आसलें पळय न्ही त्या पद्दतीन सरकार ताका तशें बांदून दितलो आनी सगळो खर्च ज्याने मोडला ताज्या कडल्यान रिकवरी करतलो. म्हणजे फक्त सरकार बांदचें ना, सगळो A to Z जितको खर्च लागता सरकाराक तितकोय खर्च जेणी मोडला ताज्याच कडल्यान रिकवरी करतलो. बाकीचे वॉट एवर द थिंग्स ताजे जे डॉक्युमेंट आसा त्या प्रमाणे ताका कितली जागा मेळटा कितें मेळटा ती 100% ती कायद्याची बदवा. पूण जो जेणे लँड ओनर आहा जेणी कोणाक विकला तेणी कायद्यान हे सगळें करपाक जाय आसलें. बेकायदेशीर रित्या अशा पद्दतीन गुंड हाडून हे चलचें ना. आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसाची जो प्रोसेस जाला हे बऱ्याच जाणांनी पुलीस बाकीचे सगळे चीफ सेक्रेटरीच्या वतीन सगळ्याची इन्क्वायरी करपाक लायल्या. फाल्यां सकाळच्यान चीफ सेक्रेटरी A to Z जितके जाण इन्वॉल्व आसा ह्या मॅटराक त्या सगळ्याची इन्क्वायरी करतलो. आनी इन्क्वायरी केल्या उपरांत ज्याचेर कोणाचेर एक्शन घेवपाक जाय तो एकूय मनीस म्हाज्या कडल्यान सुटचो ना. त्या स्ट्रिक्टली 100% मागीर तो कोणूय आसूं न्ही 100% त्या मनशांचेर म्हणजे इवन दो इफ समवन पुलीस ऑफिसर इज ऑल्सो इन्वॉल्व इन दीस जाल्यार ताचेर एक्शन जातली. तांचें म्हणणें एकट्याक धरला न्ही उरलेले 15 जाणांक फाल्याच्या फाल्यां तांकां अरेस्ट करतलो. वॉट एवर द थिंग ती कोण शर्मा हा तिजेरूय केस फायल केला बीन अ लेडी शीज इन मुंबय. आतां तिकाय वेळ पडलो जाल्यार FIR फायल करून हांगा जाल्यार हाडून तिजेरूय केस रजिस्टर जातली. जो हांगासर लॉ एंड ऑर्डर अशा पद्दतीन डिस्टर्ब करपाक राज्य सरकार केन्ना दिवचें ना. आनी सामान्य गोंयकार आसा ताका प्रोटेक्शन दिवप हें म्हणजे पयलें काम आसा. आनी ताका लागून ताजी जर केस कितें आसली सर जाल्यार तेणी ती कायद्यान झगडपाक जाय आसली. आनी आयज डेप्युटी कलेक्टर थंयसर झगडपाक जाय आसली. कोणाकूच हांगासर खंयचेच म्हणजे JCB घेवन येवन घर मोडपाक मेळचें ना. आनी हाज्याय फुडें अशा पद्दतीची दादागिरी गोंयांत खंयसरूच चलोवपाक हांव दिवचो ना. त्या खातीर हांवें पयलीं सांगलें घर ऑलरेडी जितकें म्हणजे डॅमेज जें केलां तें बांदपा खातीर हांव परवा भितर इन्स्पेक्शन म्हणजे PWD हाडून करता. आनी जितको एक्सपेन्सीस आहा पळय न्ही तो सगळो एक्सपेन्सीस तांच्या कडल्यान बेर करता. हांगा बऱ्याच जाणांक म्हणजे बरेचशे फावटी वेगवेगळें राजकारण करपाचें आसतलें बट म्हाज्या खातीर राजकारणाचो विशय न्ही. एक सामान्य गोंयकार प्रदीप आनी तेजी फॅमिली हांगासर जर 20 वर्सां रावता आसत जाल्यार ताका न्याय दिवप हें म्हजें काम आसा. ती वॉट एवर द थिंग्स तांची 20 वर्सां पासून ते रावता तांची कदाचित बारीकशी कितें चुकलां आसतलें तांणी सॅलरी घेवना आसतलें किंवा एग्रीमेंट ती दुसरी गजाल तितून हांव थोडोली पळोवपाक लायता. बट पयलो जर रावता तांकां घर दिवप हें म्हजें पयलें काम. ते पयल्यान तेणी करतलो. आनी पूर्ण प्रोसेसाची इन्क्वायरी जी आहा पळय A to Z सगळ्याची इन्क्वायरी करून तेजेर कडक एक्शन जी आहा पळय त्या सगळ्यांचेर वेळ पडला जाल्यार कोणाक सस्पेंड करचो पडलो जाल्यार सस्पेंडूय करतलो. बट वन्स पुराय रिपोर्ट जो आहा पळय तो रिपोर्ट एकदां म्हाजे कडेन आयलो ताका स्ट्रिक्टली कितें करपाक जाय पळय तिची एक्शन घेता. चीफ सेक्रेटरीक ऑलरेडी हांवें सांगलां तेणी इन्क्वायरी ऑलरेडी सुरवातूय केल्या. बाकीच्या सगळ्या कडल्यान रिपोर्ट मागून घेवन तो फिजिकली पर्सनली सगळ्यांक मेळून ताजो इन्क्वायरी रिपोर्ट तयार करून फाल्यां सांजचो पर्यंत मेळटलो. विदीन एक 2 to 3 days जर स्टार्टींग जर कन्स्ट्रक्शन आसा तशें तांकां परत करूनय दिता. सो तो ऑपोजिशन आहा न्ही तेंच्यांनी हांगा येवन म्हटलें गोंयचो IPS ऑफिसर हितून इन्वॉल्व आनी त्या शर्माक हेल्प करता म्हणून सांगता. कोणूय जरी इन्वॉल्व आसलो न्हू हांव तितलो आत्तां वचना तुका. जो पर्यंत रिपोर्ट म्हाजे कडेन येयना तो पर्यंत तुका हो आसा तो आसा हांव तितूर वचना. लेट द रिपोर्ट कम आनी जो आसा पळय न्ही तेजेर एक्शन घेवं. हांव परत सांगता मागीर तो कोणूय आसले जाता तेजेर एक्शन घेवपाक हांव फाटीं फुडें पळयतलो. सर तशेंच वाडट्या क्रायम गोंयांची लॉ एंड ऑर्डर आसा खंय तरी कॉलेप्स जाता त्याच्या लॉ एंड ऑर्डर केन्नाच आमी डिस्टर्ब किंवा कॉलेप्स करून घेवचे ना. थोडेशे पयलीं बी जे बारीक सारीक इन्सिडंट जाता ताका अरेस्ट करून भितर उडयत आसता. स्ट्रिक्टली बाकीचे सगळे जे आसा तेंची स्ट्रिक्टली घेवपाक जाय. हेजेर सगळी सेक्शन जी आहा पळय न्ही नॉट ओन्ली किडनॅपिंग सगळी सेक्शन तांचे लायल्या त्या ती सांगल्या जितके इन्वॉल्व आहा पळय न्ही तितके जाणांक भितर उडयतात. म्हणून सांगला दिला हांवें पुलिसीची इन्क्वायरी करता. हांव इन्क्वायरी करता आनी कोणाची इन्क्वायरी करता. जो कोण कमी पडला तो सगळ्यांची इन्क्वायरी